कॅथोलिक सभा 1979 एप्रिल 29 तारखेर मंगळूर दिएससीन लायिकाच्या मुखेलपणाखाल धार्मिकाच्या मार्गदर्शनाखाल आरंभ जाली. प्रस्तुत 10,000 वयर मंगळुरांत साधेपण आसा. उडपी आणि शिवमोगा दिएससीन ती कॅथोलिक सभेच्या मुखेलपणाखाल प्रादेशिक घटकां वाव दिवन आसात. कॅथोलिक सभा राष्ट्रमट्टार CBCI मान्यता आसच्या AICU एफिलिएट जावन आसा. 1970 आणि 9 इसवेन क्रिस्तवांचेर येवच्या अनवरा विरोध झुजच्याक समाजेंत मुखेली रूपीत करच्याक आणि राजकीय जागृती हाडच्या उद्देशान कॅथोलिक सभा आरंभ जाली. श्री फ्रांसिस दांती, डेनिस डिसिल्वा, ऑस्कर फेर्नांडीस, वॉल्टर डिसोजा, आल्बन रॉड्रिगस तशेंच सभार मलगड्या मुखेल्यांच्या मुखेलपणाखाल तवळचे बिस्प देवादीन बाजील साल्वादोर सोज हांच्या पात्रोणपणाखाल आणि मानादीक बाप स्टॅनली पेरेरा हांच्या आत्मिक प्रेरणाखाल कॅथोलिक सभा सुरवात जाली. सुरविल्या दिसांनी भोव कश्टांनी आरंभ जाल्ली कॅथोलिक सभा पवित्रत्मेच्या प्रेरणाखाल कश्टांक फुड करून आज आख्ख्या दिएसीसींत विस्तारल्या. श्री ऑस्कर फेर्नांडीस, फ्रांसिस दांते, डेनिस डी सिल्वा, वॉल्टर डिसोजा, रिचर्ड रेबेल्लो, थॉमस कॉड्रस, कास्मिर मिनेजेस, फेलिक्स कार्डोजा, डॉक्टर जेराल्ड पिंटो, LJ फेर्नांडीस, जेराल्ड डिकोस्टा, अल्फोन्स डिकोस्टा, मारिटो सिक्वेरा, पीटर जेरी रॉड्रिगस, अँड्रू नोरोना, लॅन्सी डिकुना, जोकिम पिंटो, नैझिल पेरेरा, फ्लेवी डिसोजा या संघटनाक येदोळपर्यंत अध्यक्ष जावन सेवा दिवन आयल्यात. आत्मिक निर्देशक जावन मनदीक बाप स्टॅनली पेरेरा, मनदीक बाप वॉल्टर डिमेल्लो, मनदीक बाप फ्रांसिस लुईस, मनदीक बाप विन्सेंट मोंतेरो, मनदीक बाप JB क्रास्ता आणि प्रस्तुत मनदीक बाप मॅथ्यू वास सेवा दिवन आसात. प्रस्तुत आसचे आमचे मोगाळ बिस्प अधिक मनदीक दोतोर एलोशियस पाउल डिसोजा कॅथोलिक सभेच्या आरंभातावन आज पर्यंत कॅथोलिक सभे खातीर विविध मिसां वावर दिवन आसात. कॅथोलिक सभेचो वावर लोकांक जागृत करची कार्यक्रमां, कामासाळां, सम्मेळ, राजकीय क्षेत्रांत क्रिस्तवांक जागृती अभियान, भलायके क्षेत्रांत फादर मुल्लस आणि KMC भलायके कार्डा मुखांत्र सेवा, सरकारांतावन मेळच्या विविध स्कॉलरशिपां आणि सवलताये विशीं माहिती, समुदायाच्या सबार दुबळ्या गरजेवंत कुटुंबांक मुळाव्यो सवलतायो लाभचे विशीं वावर, समुदायांतल्या हेर संघटना सांगता सामाजिक न्याया खातीर वावर, त्यागी मसुदे विरोध प्रतिभटन, दलित रॅली, कॅनरा क्रिस्तावांचो जागतीक संमेलन, ग्रेगरी पत्रावक पाठिंबो अशें सामाजिक तशें सांस्कृतिक क्षेत्रांनी कार्याळ वावर. फाटल्या 25 वर्सांनी आमचो संदेश महिन्याळा पत्रा मुखांत्र जागृत समाज आसा करचो वावर, मानसा पुनर्वसती केंद्रा मुखांत्र समाजेंतल्या मानसीक उण आशिल्ल्या भुरग्यांची सेवा, भाषण कला तरबेती आणि भाषण स्पर्धो,
कथोलिक सभेतावन सुरवातिल्ले संस्थे मांडून हाडली प्रमुख योजना मानसा पुनर्वसती केंद्र आमचो संदेश कोंकणी महिन्याळें पत्र रचना कथोलिक उद्यमींचो एकतार कोऑपरेटिव्ह सोसायटीज दांती प्रतिष्ठान जागतिक सम्मेळ फुडर प्रतिष्ठान राजकीय मुखेल्यांचे सहमेलन विविध प्रतिभटनांनी मुखेलपण कथोलिक सभेचो बृहत समावेश अल्पसंख्याकांक मेळच्या सवलते विशीं मयत अंतरधर्मी सम्मेळ क्रिसमस कोटा विविध मयत आटापची पुस्तकां प्रकाशन प्रतिभा पुरस्कार समाजांतल्या विविध क्षेत्रांनी सेवा दिल्ल्या गण्य व्यक्तींक विशेष पुरस्कार कथोलिक सभा मुखांत विविध स्कॉलरशिपां वांटप आंतरराष्ट्रीय महिला दिनाचरण स्त्रियां खातीर CMW सोसायटी सर्वेस्पराच्या आनंदाक आणि समाजाच्या बरेपणाक आरंभ जाल्ली कथोलिक सभा आज आख्ख्या देशभर सेवा त्याग एकवट म्हणलो ध्येयकाल लोकां मोगाळ जाल्या 30 आणि 7 वर्सांच्या प्रगतीच्या मेटांनी चमकोवची कथोलिक सभा नवे मुखेली नवो दिस्तव नवे सभा मुखांत्र परिपिकायेक पावोवन दी म्हूण आशेतां जय क्रिस्तांव जय कथोलिक सभा.